राज्यात लाईट ना आणि काँग्रेस बीजेपी सत्ते खातीर झगडटात म्हूण आपण टिका केली। गोंयान ह्या दिसांनी फक्त पावर स्ट्रगल पळोवपाक मेळटा। कर्नाटकाचो फॉलआउट गोंयचेरूय पडला आनी सत्ता पावर म्हणल्यार हेंची सत्ता मेळोवपाक हे आतां पावलां मारतात, गव्हर्नराक मेळटात। पण कॉमन मॅन जो आसा गोंयचो आम आदमी हो आज सफर जाता। आज हो दुकान पडला, एक दीस ना गोंयच्या खंयच्याय वाठारान पावर फेलियर नासतना। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जागो आसा काय न्हिदला हो आम आदमी पार्टी प्रश्न विचारता। कळंगुटी वाठारांत 4 AC टॉयलेट येतात। लोकांक हांगा सादी घरान आपल्याक जेवपाक खावपाक न्हिदपाक रांदपा खातीर जी लायटीची गरज आसता ती लायट मेळना आनी 4 टॉयलेटींक AC दितात, 24 वरां चलतली। ही लायट खंयसून हाडटले काय तें आमकां कळना। वीज मंत्र्यान पावस वाऱ्याक लागून वीज खात्याक धपको बसला, वेवस्था सुदारता म्हूण आश्वासन दिला। अनपेक्षितपणे पावस मे म्हयन्यान सुरू जालो आनीक आमच्या डिपार्टमेंटाची पावर डिपार्टमेंटाची सगळी धांदळ जाल्ली आसा। आमी खरें म्हणल्यार आतांच प्री मन्सून कामां सुरू केल्लीं आनी खुबशीं कामां आमची मेजर कामां सेट डावन करपाची आशिल्ले, खुबशीं कामां घेवपाची आशिल्लीं। पूण गेल्या 10-12 दिसां पयलीं जो पावस वादळ वारें ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान आमच्या डिपार्टमेंटाक बरेंच नुकसान जाल्लें आसा। ट्रान्सफॉर्मर खुबशे फेल गेल्ले आसा, पोल जवळ जवळ 100 आमचे पडलेले आसा, LT लायन तुटून पडलेले आसा। अशें जाल्ल्या कारणान गोंयभर आमकां खुबशी अडचण लोकांक जाल्ली आसा। सरकाराक आनी म्हाका डिपार्टमेंटाक तेजी जाणीव आसा। आमचे लायनमॅन आनी आमचे सगळे स्टाफ आसा ते पुरेपूर प्रयत्न करता ह्या सगळ्या लोकांक जास्तीत जास्त बेगींतले बेगीन लायट रिस्टोर करपा खातीर। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी।